महादेव सर, आता फक्त एक 5-6 म्हयने उरले इलेक्शनाक. सो तुमचे शिरोडा मतदारसंघात काम कशें चल्लां? शिरोडा मतदारसंघ हांव 2 खेपे निवडून आयलो आनी ह्या 2 मतदारसंघ ह्या 2 टर्मा भितर आमी प्रचंड अशें काम केलें शिरोडा मतदारसंघात, जे लोक आजुनूय याद करतात. आतां शिरोडा मतदारसंघाची आजची परिस्थिती जी आहा ती भयानक आसा. 90% रस्ते हे इतले काबार जाल्ले आसात ते कांय सांगपा ना. तुवें पळयला आतां म्हजो तो व्हिडियो येतो त्या बाबतीन. रस्त्याची दुर्दशा जाल्ली आहा. आतां येदो व्हडलो मंत्री आसून हें काम जावंक शकना, पूण हांवें 10 वर्सां भितर घरांनी रस्ते ऑर्डर पावयले आनी तेका लागून लोकांनी सदांच आमकां बरो सपोर्ट दिलो. आतां शिरोड्यान कशें जाल्लें म्हणजे पेक्षा आतांचो जो आमदार आसा, जो मंत्री आसा तो निश्क्रीय आसा, एकदम निश्क्रीय. लोकांनी कित्याक तेका मत मारून निवडून हाडलो म्हाका खबर ना. पूण एक प्रथा आसा गोंयान जे एंटी इनकम्बन्सी म्हणटी ती आमकां लागली 2017 लागली. खुबशे लोकांची अपेक्षा आसता की प्रत्येकाक सरकारी जॉब मेळपाचो, म्हणजे ते शक्य ना. पूण आमचे परीन आमी ते प्रयत्न केले. आतां तर बेकारी इतली पसरलेली आसा ते सांगूंक शकना. तरणाटे निराश जाल्ले आहात आनी ते कितें करी सांगूंक जायना. अशा परिस्थितीन थंय इंडस्ट्री येवंक जाय आशिल्ल्यो, जे हांवें हाडलेली गेले वेळार ते आतां येवंक ना. आनी जी कितें बेकारी आसा ती पयस जावंक जाय आसली. तातूंत मात सुद्दां प्रयत्न जायनात. आनी हांवें पयलीं म्हटलेलें की निश्क्रीय आमदार निवडून येयले उपरांत ही परिस्थिती लोकांक पळोवची पडटा. सो आतां फुडें तुमचे 27 तुमची भुमिका कितें आसतली? हांव सद्याक एक इंडिपेंडंट म्हणून म्हाजी तयारी आसा. कारण हांवें खंयच्याय पक्षा कडेन तिकेट मागूना आनी मागचोय ना. म्हाजें काम आसा. म्हाजी कामाची तुलना लोक करतात आतांचे आनी फाटली. तर लोकांनी हें आसा की तूं खंयच्याय पक्षाची तिकेट घेवची म्हणून. ते निमाणे कोण पळय आसात, आमी आतां न्हवरेजान आहात, ते ठरयतले गळ्या माळ कोणाक घालपाक म्हणटी. शिरोड्या मतदारसंघाची सर्वे चालू आसा आनी सर्वे भितर जो कितें पळय निर्णय येता, जे कितें डिसिजन येता, जी परिस्थिती तांकां कळटली त्या प्रमाणे फाल्यां सकाळीं कितेंय जावंक शकता. म्हणटर सद्या तरी हांव एक 8,000+ हेणी चलता शिरोड्यान. म्हाका गेल्या वेळार 6.25 पडलेलीं आनी जिखले तेका 8 पडलेलीं. म्हणटरीर आतां ती रिकवर करीत आसा. पळोवया कितें जाता तें. सर, आतां मंगळारा एकटो शिरोडकार म्हणून एक युवा नेतो काँग्रेसीन जॉयन जावपाचो, तुमकां कितें फरक पडटलो? तेजे विशीं हांव कितें उलयतलो? हांव कांय उलोवंक शकना. कारण पळय, मूळ तो शिरोडचोच न्ही, नांव शिरोडकर, कळ्ळें न्ही. सगळी फॅमिली तेगेली मडगांव रावता आनी तेका कोण फुडें काडटा, कोण सपोर्ट करता हें म्हाका खबर ना. पूण बेश्टे कोणें मिडियाक वचोन कितें टिका करप हें बरोबर दिसना. काम करपाक जाय. आनी इलेक्शन जालें की नंतर हें अशेंच जाता. कोण फोणेच्यान येता, कोण मडगांवच्यान येता, कोण मडगांवच्यान येता. आमी स्थानीक लोक आसा न्ही. आमी आमचें बालपण भुरगेपण सगळें इजात शिरोड्यांक गेल्या आनी हांगा शिरोड्या लोकांची समस्या ज्यो कितें आसा, शेतकारांच्यो, कामगारांच्यो, बेकार लोकांच्यो आमकां चड खबर आसात. म्हणून कितेंय मिडिया मुखार कितें स्टेटमेंट करप बरें दिसना. तुम्ही आता म्हणले की 90% काम जावंक ना म्हणून न्ही. रस्त्यान दुर्दशा. सरकार बीजेपीचो आसा, आमदार बीजेपीचो आसा आनी मंत्री आसा. हाजे काय फरक पडटा? न्ही, हांवें निश्क्रीय म्हटलें रे. हांवें निश्क्रीय आमदार म्हटला.
नाल्यार तुमी शिरोडे तुमगे कोण आसा ते परिस्थिती धाडून पळोवपाचें शिरोडे परिस्थिती आमी कितें वास्तव उलयतात जें कितें आसा तें उलयतात बेश्टे अडेचे आमी आरोप करनात आमकां ती शिकोवणा बेश्टे प्रूफ ना उलोवंक जायना म्हणटरी अश्यो कांय गजाली घडत वतल्यो आमी समर्थतात आमी हांगा जाल्यार 40 वर्सां आतां पॉलिटिक्सान आहा म्हणजे आमी काना कोपऱ्यांत कितें घडटा सगळें खबर आहा आनी त्या प्रमाणे लोकांक आतां अशें दिसलां की म्हादेवूच जायो म्हादेवा शिवाय पर्याय ना ही लोकांची आतां भावना जाल्ली आसा आनी लोकांनी निर्णय ऑलरेडी घेतला आसा की हे 27 इलेक्शनाक म्हाका निवडून हाडपाचो